म्हाका खूब येता विश्वास आहा की म्हाका बरे रायट डिसिजन जाता व्हडले कामां सक्सेस पार पडटा ते सांगता की आमदारान काँग्रेस करपाक केल्ले कडेन आनी तितून डेव्हलपमेंट असो जाला की तुम्ही पळयता आसतले की आयज एक कांय जाल्लें नाशिना आयज रस्त्याचें काम चालू केले कडेन आठवडे मागीर जालो काम चालू मेवाडा आयच्यान गेले 4-5 दीस जाले काम चालू प्युअर सगळे रस्ते केले कडेन आनी कोणें ते आवाज वचून थोडेचा आमगेले आसले म्हणजे उलोवपाक हुशार आसतात काम करपा फाटीं आसता म्हाका तेंची वाट दिसना सांगपाक दिसलें की हांवें जेन्ना फॉर्म भरले तेन्ना दुसऱ्यांक फॉर्म भरनाका आशिल्लें कित्याक म्हणून अशें केलें म्हाका समजना तेणें वायट दिसलें ना पूण तेन्ना हांवें दाखोवन दिलें कितें म्हणटा फ्रेंडशीप कितें म्हणटा हांवें सगळे चॅरपर्सनाक सपोर्ट केला कितें जाता पयलीं 2-3 वर्सां आमचे कावन्सिलर म्हाज्या वांगडा आमच्या वांगडा भारतीय जनता पार्टीचो थंड बोर्ड घेता पण बोर्ड ते आयकपाक जायना कित्याक अल्टिमेटली म्हजो डेव्हलप आईक सपोर्ट आसतलो मागीर ते बाकीचे कोण ऑपोजिशन म्हणटा पळय ऑपोजिशनाचे ट्रीट करपाक कावन्सिलर सगळे आसूं तेंची कामां करपाक जाय बेश्टेच विरोध करपाक जाय पण विरोध केले जाल्यार तशें बायक घालला पळय मिटींग येवपाक जाय म्हाका एकूच म्हाका दिसता गोंयांत आमकां असो की सद्दां इतली वर्सां मिटींग येतलो हालीं 1-2 वर्सां 1.5 वर्सां येवं ना कारण वेगळी वेगळी आसतली तेका म्हाका रेग्युलर वचपाक लागलो बायन रिक्वेस्ट केला बाय चेअरपर्सन ही कॅन कंट्रोल द मिटींग म्हणजे बाकीचे डेव्हलपमेंटाक दृश्टीन कुठले बरे जावचे हे सगळे कावन्सिलर स्वप्न आसपाक जाय बारीक बारीक डेव्हलपमेंट करतना त्रुटी जाताच सगळ्यो गोष्टी 100% जायना सो ते सगळ्यांनी समजावपाक जाय सो थोडे डिफिकल्टी आसतल्यो जशें आज पळय रस्ते आमचे बरे ना म्हाका खबर आहा रस्ते बरे ना हांवें खुबशे रस्ते पॅचीस चालू केले आनी हॉटपीसूय जातले पूण हॉटपीस जाता परतून फुडले ना तेजेर आनी 10 टिका आसतली तेजे खातीर म्हाका खबर आसा ह्या मतदारसंघात कसली कसली डेव्हलपमेंट चालू आहा तेजे खातीर मातशें फाटीं फुडें जाता रस्ते बरे बरे जावंक पडटले भारतीय जनता पार्टी कुडचड्याच्या मंडळाच्या वतीन नवनिर्माण अभिनंदन करता ते खूप बरें दिसता की बाई हांव फर्स्ट टायम कावन्सिलर आनी फाटले 5 वर्सां कार्यकर्त्याची वाटात एक धडाडीचो असो मनीस तेका काम करपाची चिंता आनी खंय तरी आयज म्युनिसिपालिटीचो फर्स्ट सिटीजन चेअरपर्सन जाल्लो आसा जरी तर कार कमी उरला तशें ना की काम करपाची क्षमता तेचे भितर आसा जे डेव्हलपमेंट जाता म्युनिसिपालिटीचो म्हणजे कंटिन्युअस प्रोसेस आसता आनी कंटिन्युअस प्रोसेस जाता काही तेंची कामां आसतली उरली आसतली ती कामां ऑल द बेस्ट म्हणटाले 4 वर्सां जेन्युइन आसतलो बीजेपी सपोर्ट कसो करतले तेका तुमी बारावर दिता कुडचडे म्युनिसिपालिटीच्या वर्सा 2012 बीजेपी कडे आसा बारावर आमकां सपोर्ट साहित्यान सगळे आमचे चेअरपर्सन जाल्ले म्युनिसिपालिटी बारावर मेळ्ळे आसा एक फावटी बाईक आसा तेका आमदार सपोर्ट आसा ही जी कामां आसा ती कामां फुडें पर्यंत टायम तरी खूप आसा आमदार प्रमाणे दोघांकडे कॉपरेशन घेवन जरी कावन्सिलर आमदार कालेजी काम पेंडिंग आसा तेजे पयलीं आतां आमकां सुमा पेंडिंग तेजे पयलीं हांव मागीर विश्व आपल्या सुमा कित्याक गव्हर्मेंट काम आसता ते कंटिन्युअस प्रोसेस आसता मेन प्रायोरिटी तांणी सांगल्या आसता कितें म्हणटा सो आमकां सदांच सपोर्ट आसता हे काम करपाक तुझ्या कडल्यान थोडो टायम मेळिल्लो आसा म्हाका दिसता वी वील डू द बेस्ट आनी आमी सगळ्यांचो सपोर्ट आसतलो आनी सगळे कावन्सिलरची आमदाराचो गरज पडटली आयज आमचो प्रमोद नायक भाई म्हाजो मित्र जो चेअरपर्सन जाल्लो आसा तेका अभिनंदन करता एक बरो मनीस आनी व्यक्ती आमी कुडचड्यात एक वळखतात लोकां मदीं मेळून मिसळून दिसता उर्बी एक बरी ह्या खुर्चीक न्याय दितलो आनी पयलींचे आमचे चेअरपर्सन आसले बरें काम केल्लें आसा त्याच प्रमाणे भाईक जे स्वभाव जेंचो आसा म्हाका दिसता ताका सगळ्याच आवडीचो आमचो प्रमोद नायक भाई वाईट बरें न्याय दितलो म्हणजे समस्या कितें आसा बारीक समस्या आसा ह्या टेन्युअराक पळयले त्या टेन्युअराक तो बरे तरेन त्यो समस्या हे करून तेंची सोल्युशन काडटलो लोकांक हे करतलो कुडचडे कापड नगरपालिकेक 17पेक्षा वेळ जाल्ली आसा आनी 5 नगराध्यक्ष म्हणून प्रमोद भाई नायक हो आयज ताका विरोध निवड जाल्ली आसा ताका निलेश काब्राल आमदार म्हणून शुभेच्छा दिल्ली आसा पयलीं जे आसले जस्मीन राणा जाल्ले पिंडी जालो तेनंतर आमी पळयतात प्रसन्न भेंडे आनी आतां 5 नगराध्यक्ष प्रमोद जो भाई
निवड जाल्ली आसा मागीर सांगले आसा की एक 3-4 म्हयन्याक मेळटा पूण 3-4 म्हयन्या भितर ती कामां जातली आपण करतो आणि ती आमदाराच्या सहकार्यान करतो हें आश्वासन दिल्लें आसा आनी सगळे कावन्सिलरांक घेवन करतो आसतो आमी पळयतात की 5 वर्सां जी आसा ती प्रत्येक नगरपालिकेक जर पळयत गोंयाक ती वांटून गेल्ली आसा पूण मागीरचो टर्म जो आसा तो खंय तरी शॉर्ट गेल्लो आसा 3-4 म्हयन्या भितर गेल्लो आसा आतां एक प्रश्न निर्माण जाता मागीर 4 म्हयन्या भितर कितें करतलो आनी कशी पद्दतीन कामां करता हो लोकांना एक हें जाल्लें आसा लोकांक प्रश्न पडलो आसा आनी तरी मागीर कॉन्फिडन्स जाल्लें आसा की ह्या 3-4 म्हयने जरी आपल्याक मेळ्ळे जाल्यार ते आपण प्रामाणीक काम करतो आनी लोकांक न्याय दिवपाचें काम करतो आतां सगळ्याचेर लक्ष लावलें आसा मागीर कशी पद्दतीन काम करतो न्याय कशी पद्दतीन दितलो पूण एक सर्वसामान्य आनी एक भोळेपणाचो असो मागीर आयज नगराध्यक्ष म्हणून उजडे कापडाक मेळ्ळो आसा आनी नक्कीच इन गोवाच्या माध्यमांतल्यान सुद्दां आमी ताका शुभेच्छा दिता आनी येणारो काळ जो आसा ते 4 म्हयने आसा तेणी ह्या डेव्हलपमेंटा भितर किंवा नगरपालिके भितर हांगा 4 म्हयन्याक विकास करतो इतलीच सगळ्यांची मागणी आसा इन गोवाची